आम्ही आता असा कोलवाळे तुवार हांगा तुम्ही पळयता म्हाज्या फाटल्यान जी प्रॉपर्टी आसा ही प्रॉपर्टी ही रिवर टच प्रॉपर्टी आसा आनी देल्लीकारान घेतलेली आसा आनी आतां हांगा स्लो आतां डेवलॉपमेंट जातलें. डेवलॉपमेंट म्हटल्यार डिस्ट्रक्शन जातलें, मेगा प्रोजेक्ट्स येतले आनी हांगा जे सायडीची घरां आसा नाजाल्यार आमचो जो गांव आसा तो परतून एकदां डिस्टर्ब जातलो. हें अशेंच आमच्या कोलवाळेन चल्लेलें आसा आनी कोलवाळे गांवांत आयज कितलेशेच मेगा प्रोजेक्ट देल्लीकार पावल्ले आसा आनी आमचो गांव नश्ट जायत आसा. सो तुम्ही जेन्ना मत मारतले तेन्ना विचार करून मत मारा. हेच्या पयलीं जितल्यांक तुमी मतां मारली तेंच्यांनी फक्त कोलवाळे काडून आमची विकली, काबार केली, आमच्या भुरग्यांक कांयच दवरूंक ना. सो फुटबॉलाचेर मत मारप खूब इम्पॉर्टंट आसा, आमकांच लागून न्हू तर तुमकांय लागून, तुमच्या फुडाराक लागून. सो तुमकां सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता येता ते ZP निवडणुकीक 20 तारखेक प्रज्ञा सावंत हे आमचे कॅन्डिडेट आसा. सो ताका फुटबॉलाचेर मत मारून खूब मतांनी तुमी निवडून हाडात. देव बरें करूं.